2 पंचायती लेटर केली की आमकां स्टेजीचें परमिशन दिवचें म्हूण, पूण दोनूय आम गेल्या पंचायतीन लेटर कॅन्सल केलें की मिटींग घेवं नाका म्हूण. पूण कित्याक फाटीं वता तें खबर ना. एक तर म्हाका तांकां पॉलिटिक्स प्रेशर येवन करता की तांकां दुसऱ्याच बरें जाल्लें नाका चित्ता काय कोणाक खबर तें पंचायताचें. कसले परमिशन मागले तुमी न्हू? स्टेजीचेर आमी परमिशन दिवं मिटींग घेवपा लागून. लास्ट टायम मागलेलें दिलें आनी पयर परत मागलें परत दिलें ना आमकां परमिशन. 2 वर्सांनी जर कोणी बिल्डींग जर येताली किंवा इंडस्ट्री येताली जाल्यार ताका पंचायतीचे एनओसी किंवा कांयच लागचें ना. कारण ते पिपळा मार जर पंचायत जर हाडूंक शकना फुडें म्हण हाडयतलें कितें. कोणीय जर येयलो हिंगा खोतीगांव आपल्या जाय तशें करून वचपाचें. आतां अशें पंचायतीचें जाल्लेलें सांगा खोतीगांव. फॉरेस्ट लागना कोण लागना आमकां. आनी ते येडा गेट घातल्या पळय आमी व्हरता रिक्षा व्हरता सामान व्हरता ते हाडयता. कोणाक सोडना ते सामान व्हरपाक दिना. हांव आतां हेच्या फुडें सांगता तांकां जेन्ना हाडयली तुमी स्वता तुमी व्हरून पावपाचें केरी. कसलें सामान कितें हाडूं दी तुमी स्वता व्हरून पावपाचें. फॉरेस्टान हाडयलें जाल्यार तुमी पावयना आम्हाक कितें करपाचें हांव करतलो. हांव वगीर रावपाना. म्हाका दिसता की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट पडलेलेंच ना. कोण तरी हायकमांड सांगता आनी आमची पंचायत चलता अशें तर म्हाका दिसता. ना जाल्यार आयज पंचायत हांगा येता आसलेली. पंचायतीक खबर आसा. ना जाल्यार आयज हांगा पुलीस फोर्स येनासलेलो. पंचायतीक खबर आसूनच हांगा पुलीस फोर्स हांगा आपयला. आमचे पुलिसा बद्दल आमचें कांयच येना तेंची ड्युटी करपाची. पूण हें सगळें पंचायत घडोवन हाडटा की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट कांयच पडलेलें ना. आयज आमचे पणसुल्या सारक्या पणसुलेमाळ वाड्यार सारक्या जे आमचे सर्गेस्त आमचे पयले मुख्यमंत्री गोंयचे भाऊसाहेब बांदेडकरान जे प्लॉट अलॉट केले कुमेरीचे त्याय प्लॉटांत आयज फातर घातलेले आसा आनी ते फातर आमच्या प्लॉटांक मदीं येता. आनी आयज आमचे लोकप्रतिनिधी सगळे न्हिदलेले आसा काय न्हिदेचें सोंग घेतलें आसा दिसता म्हाका. तांकां ह्या लोकांचें पडूनच गेल्लें ना. हांव ह्या वेळार तेंची सगळ्याचो निशेध करता आनी सांगपाक सोदता सगळ्या खोतीगांवच्या आमच्या गोंयभरच्या भावांक असल्या ह्या आमच्या लोकप्रतिनिधीच्या आमच्या लोकांनी हेजेर विचार करपाक जाय आनी तांकां बुद्ध शिकोवपाक जाय. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमी खंय आसूं दी पण हांव सदांच लोकां बरोबर आसतलो. लोक म्हाजे बरोबर ना पूण हांव सदांच लोकांच्या बरोबर आसतलो आनी लोकांक जे अडचणी ते निर्माण करता तांकां आमी हाय लेवल सुद्दां वचून आमी काम करपाक फाटीं फुडें जावचें ना. हेजे फुडें आमचे आयज आमी 100-200 लोक जमला. हेच्या फुडें आमी सगळे खोतीगांवचो खोतीगांवच न्ही जाल्यार आमकां बाकीच्या वाठाराचे लोकां आमी जागयतले घरान आमी वचून आमच्या लोकांक आमची ग्रेवन्सी सांगतले. आमी लोकां एकठांय करतले आनी जे कोणी हें घडोवन हाडला ताका आमी बुद्ध शिकयचे रावचेच ना. मागता हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक जाय तशें करचें. तांकां जाय तशें करून न्हू मानून घेता तुमी तुमचे थोडे डूज एंड डोंट्स आसा. पूण ते डूज एंड डोंट्स लोकांक जशे फायद्याक पडटा तशें करून सगळें तुमचें मांडाय. तेच भाशेन आयज आमी हिंगा पंचायतीन येयले मेमोरेंडम दिवपाक. थोडे 1-2-3 पंच आमचे बरोबर आसा पूण बाकी पंच सरपंच खूंय गेलो. ही पंचायत कोणें चलोवपाची. सरपंच ना सेक्रेटरी ना. आमी एक मेमोरेंडम ह्या लोकांचे आमचे हे त्रास हे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते खूंय मांडपाचे. पयलीं आमचे पंचायतीन मांडपाक जाय म्हण आमी हिंगा येयले जाल्यार कोणूच ना एक हे मेमोरेंडम घेवंक. अशें जावपाक जायना. पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द विलेज आनी विलेज एक गांवचे पासून ती पंचायत घडोवन हाडटा जाल्यार ती पंचायत जर सांबाळपाक जो तर हिंगा मनीस सारके आसना जाल्यार कशें फुडें वचपाचें. ह्या जी झाडां कोण सांबाळटा. आज ह्या जाणटेल्यांनी हें सगळें राखून दवरलें म्हण हें आयच्या ह्या फॉरेस्टान मेळ्ळें आसा. फॉरेस्ट केन्ना हांगा स्थापन जाला मागीर जाला. पयलीं कोणी हे जाणटेल्यार राखून दवरलें प्रोजेक्ट राखून दवरलें. आज पसून सांगता ही जनावरां आज हेमी कितें पोरसां बागायती करता म्हण तेंगे येवन खावन वयतात तेन्ना कोण विचार करना तेजो. आतां पळय तुमी ना कसले करनासतना ती गेट घालपाक प्रयत्न केलो. गेट घालपाचो विरोध हांवें केलो. पंचायती सांगलें आमदारान सांगलें DCFा सांगलें ACFा सांगलें हांगा गरज ना गेटीची गरज ना. अरे थोड्या दिसांनी तेंगे कित्याक बदल जालो डिसिजनाक. आनी आमदारच परत कितें सांगता बाबा मागीर तूं तुमच्याच लोकां सतयता. ह्या लोकांक तुवें आनी कितें स्किमी आसा ती आनी आदार कितें आसता हांगा पावोवपाक जाय आसलो. आज हें सांग कितें सुचोवन तेमी करून घेवपाची. तेन्ना हांव आतां सांग एक स्ट्रिक्टली सांगता तांकां वॉर्निंग दिता. तुमी जेन्ना खोतीगांवां कितें करता तेन्ना तुमी हांगा गांवची लोकांली मिटींग घेयात. पंचायतीची मिटींग घेयात. ग्रामसभेची मिटींग घेयात आनी तेन्ना डिसिजन घेयात. आनी तरी जाल्यार तुमी जाय म्हणून बळजबरीन जर लोकांचेर कितें अन्याय करपाक गेले अत्याचार करपाक गेले आमी वगीर रावपाना. आमी खंयच्याच थरार वयतले हें तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता. काणकोण तालुक्याच्या पिपळामळ खोतीगांव हांगा काही दिसां पयलीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक स्ट्रक्चर बांदताले आनी तेन्ना एक नंबर नाशिल्ले JCP येवन थंय काम करताले आनी
ताका लागून गांवचे लोक थंय आयले आनी तांणी तांचे कडेन डॉक्युमेंट्स मागले जाल्यार तांचे कडेन डॉक्युमेंट्स कांय नाशिल्ले इलिगली काम चलतालें हे पळोवन थंय लोक सगळे जमा तरीक काणकोण तालुक्याचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर थंय आयले आनी तांणी तांकां सांगलें की तुमचे कडेन डॉक्युमेंट नासतना कसलेंच काम करनाकात आनी सद्याक थोडे दीस हें काम स्टॉप दवरात म्हण त्या प्रमाणे स्टॉप दवरलें आनी कांय दिसांनी 1 म्हयन्यान सुमार हें परत काम सुरू जालां तें पळोवन काही लोक थंय जाप विचारपाक गेले पूण तांचे कडेन कांय नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी आपलो मोर्चा जो आसा तो पंचायती कडेन मेमोरंडम दिवपा खातीर ते गेले थंय गेल्यार सेक्रेटरी आनी सरपंच हे दोगूय जाण नाशिल्ले तेन्ना थंय विचारल्यार सांगलें की सेक्रेटरी जो आसा तो लिव्हेर आसा म्हूण तांणी तो थंयच्या खंयचे तरी एक स्टाफान तांचें तें मेमोरंडम घेतलें आनी सांजचें पळयत जाल्यार सेक्रेटरी आसा तशें आपल्या पंचायतीन आयले ताका लागून लोकांनी एक तरेची नाराजी व्यक्त केल्या त्याच बरोबर काही काँग्रेसचे लिडर आनी आमचो जनाबाई बी थंय पाविल्ले तांणी तांकां सपोर्ट केला जर आयज पब्लीक कोण तरी इलिगली कितें तरी बांदता जाल्यार सरकार पंचायत थंय येवन आडयता जाल्यार खुद्द फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय जर इलिगली बांदता जाल्यार हें कशें जातलें खरें म्हणटा जाल्यार एक पब्लिकेन इलिगली बांदलो जाल्यार ताजेर कारवाय जाता जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इलिगली जर बांदता जाल्यार तांचेर कारवाय कित्याक जायना म्हूण लोक आयज अजाप व्यक्त केला त्याच बरोबर लोकांनी हाज्या पयलीं कंप्लेंट दिल्ली कलेक्टर आनी मामलेदारा सुद्दां हें कांयच जायना आनी कांय एक्शन जायना हाजे वयल्यान लोक बी चावळ्यात आनी लोकांची मागणी आसा की आमदारा कडेन आनी कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की जें कितें जाता तें कायदेशीर जावचें ना जाल्यार आमी हाज्या फुडें जें हें आसा स्ट्रायक आसा तो कंटिन्यू करतले आनी खरें करतले म्हूण इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.